तेंपलां बांदून देवाक महिमा जायनात सोबीत सोबीत इगर्ज्यो बांदल्यार देवाक महिमा जायनात म्हणून सांगलें त्या तेंपलांनी कितें जायचें त्या इगर्जांनी कितें जायचें त्या कट्टोनांनी कितें जायचें त्या कोपेलांनी कितें जायचें शिकोन जायचे मागणें जायचे स्तुती जायचे अर्गां जायचे वय मू तें मुख्य तें पुरो जायचें जाल्यार आमकां वय आमकां पाक हें जायचें वय कितें जेजू खंयसर हें करता शिकोवन दितालो त्या आरिगारेच्या पिडेस्ताक देवाळा भितर हाडलो की खंयसर हाडलो ताणें तरी खंयसर तो शिकोवन दिवन आसलो त्या घराचें पाकें काडलें म्हणटा तुका आनी म्हाका आमकां समजायचें जेजू खंयसर शिकोवन दिवन आसलो मात खंयसर तो शिसांगान येवन मागणें करनासलो खाली देवाळांनी गे जेजून सांगला माते वसवांजेला वस 18:20 जंय दोग वात एक म्हजी नवी संगता मेळटात म्हज्या नांवान संगता मेळटात थंय हांव आसा तांचे मदीं एक इगर्ज जावन दी काट्टोन जावन दी कोपेल जावन दी टेंपल जावन दी जेजूच्या नांवान संगता मेळचो जागो जायचे न्ही कोणाच्या संतांच्या नांवान या सांतिनेच्या नांवान तुज्या कुडींत देवाक महिमा दिया म्हणटा देवाचे अवतार देखून आदल्या शिकोवन येता सगळ्या काळजान सगळ्या मनान सगळ्या सक्तेन सगळ्या म्हळ्यार अशें उर्बा उर्बा कोरिंथीयांना म्हणलें दुसरें पत्र 6 आनी 16 आनी 17 2 Corinthians chapter 6 verse 16 17 2 Corinthians 6 16 17 सांगा म्हाका सांगा इतलें आयकल्या उपरांत तुमी सांगा म्हाका देवाच्या मंदिरा बराबर देवाच्या ह्या मंदिरा बराबर बंब्या गौरव जावं दी बॉम्ब्यांक जावं दी इमाजेंक जावं दी पिंतुरांक जावं दी मुर्त्यांक जावं दी खंयच्या सांतांक सांतिनेक ह्या खंयच्याय वस्तूक रचनेक गौरव दिव्यता गाय गौरव दिव्यता गाय आमीच जिवंत देवाचे आमीच जिवंत देवाचे मंदिर कोण कोण आमीच म्हळ्यार कोण देखून स माते वसवांजेला वसोर 1:23 मॅथ्यू चॅप्टर 1 and verse 23 देव खंयसर बेडार करता म्हणून ताज्या नांवांतच तें 7-8 आसा ऐका एकांकार सली गर्भेस्त जातली आनी एका पुताक प्रस्तुत जातली आनी ताका इमानुएल म्हूण नांव दितले इमानुएल म्हळ्यार देव आमचे संगता देवाळांत इमानुएल म्हळ्यार देव देवाळांत देव आमचे संगता देव मुर्त्यांत देव इमाजेंत देव पिंतुरांत देव माश्टल्यांत या सुकण्यांत जीवदाळ्यांत या मनजातेंत वय की देव आमचे संगता आमचे संगता आमचे थंय आमचे सवें आमचे भितर